एक इश्यू सारको म्हणल्यार एक आयकोंक नाहलो कहो इश्यू तो आयकोंक येयलो आयज ग्रामसभेक तो म्हणल्यार तो टेम्पररी हावज नंबर दिता EHN नंबर दिता तेन्ना जशें प्रोफेसर रामराव हांवें सांगलें की कोणाक गरजेक आहा पळय तांकां ते दिता म्हणून पण आयज अशें येयलां की तुज्या जेन्ना तूं रुलींग करता पळय तेन्ना तुमी दिलें ताका एक EHN नंबर आनी तेज्या EHNाच्या नंबराचे वयर तेणी आख्खी लायन ओडली म्हणटा म्हणजे हो एक हें कहो हो गरजेक पडला वो ही लायन ओडप म्हणल्यार आपणें स्वता जावन लायन ओडप म्हणल्यार एक दुसरेंच कहें पळय कितें आसा जेन्ना EHN नंबर दिता EHN नंबर जे रुलार बरयला तेंच्यांनी हेचेर बरयला ते प्रमाणे जो खंय स्ट्रक्चर आसा खंय आसूं तो स्ट्रक्चर आसा आनी तेजे 114 फॉर्म आसा तेज्या नांवार आसा तो म्हणजे जागो आनी थंय 4 भिंती आसा तेका हें आसा आनी तो जे हांव तुका मेमोरेंडम आसा ते सांगता तुका हांव कित्याक पंचायतीक तो लॉस जावपा जायना हावज टॅक्स येवपाक जाय पंचायतीक सो तो EHN नंबर तुमी दिवपाक शकता तेका सो आमी तो दिल्लो तांकां EHN नंबर आतां तेंच्यांनी लायट केदी व्हडली 3 फेज लायट हें केलें प्लस तेंचो एड्रेस आसा पळय तो धाकटे भाट मंडूर म्हणून आसा सो म्हाका तो फेक दिसता धाकटे भाट मंडूर सो आमी पंचायतीन फूल ग्रामपंचायतीन डिस्कशन केलां की तो आमी रिवोक करपाचो म्हणून नंबर सो आमी कितें प्रोसेस आसा तो स्टार्ट करतलो तो तशेंच रामराव वागान म्हाकाय धाडलेलें तेणें पर्सनल धाडलेलें तेणें की तेंच्यांनी तो सेटलमेंटाक घातलो म्हणून जो जागो आसा तो कितलो स्क्वेअर मिटर जागो आसा तो सेटलमेंटाक घातलो म्हणून आनी ती फॉरेस्ट एरिया आसा ती थंय आनी तांकां फॉरेस्टाचें परमिशन जाय पडटलें ताका पूण कितें आसा आमचे गांवार आमच्या आदोसी मंडूर पंचायतीन एक ऑलरेडी लोड आसा एक प्रोजेक्ट आसा थंय कितें करपाक शकता की ते आमकां मुखार पोवचें पडटलें पूण एज अ सरपंच म्हाका आमच्या गांवांत आनी कसलो प्रोजेक्ट येयलो नाका म्हाका आमच्या गांवार लोड पडलेलो नाका आमकां उदकाक ऑलरेडी आमकां त्रास जाता आनी तो थंय आनी कितले लोक बसतले सेटलमेंट करून तो उगी काय रावपाना तो बोकडी पोसपाना कितें पोसपाना ते भरपूर काणी सांगतात ते आमी बोकडी पोसतले हें पोसतले तें पोसतले कितें सांगतात पूण ते तशें करपाना सेटलमेंटाक घालून तो बेश्टो उबो रावपाना थंय तो व्हडली बिल्डींग बांदतलो सो म्हाका हो लोड आमच्या गांवार पडलेलो नाका सो आमचो हेचेर स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसतलो रामराव वागांनी हो ऑब्जेक्शन तेजेर घातलेलें आसा तशेंच आमचे आमदार विरेश बोरकरांनी तेजेर ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा तेजे कडेन हांव उलयल्लो ते 30 कितें आसता ते पेपरार येयलें म्हणटा कितें ऑब्जेक्शन फायल करपाक आतां आमचो ग्रामपंचायतीचोय तेजेर ओपोज आसा सो आमी एज अ सरपंच हांव सांगता तुका आमी तेजेर आमी मुखार ताका आनी हें करपाक आमच्या सायडीच्यान तरी कांय हें आसपाना आमी ऑब्जेक्शन आसतलें आमचें त्याच हितून आतां केन्ना EHN नंबर म्हणटा पळय धाकटें पाट दोंगरेर म्हणून एड्रेस रॉंग दिलें त्या धाकटें पाट हे सायडल्यान जाता तो जाता दुसऱ्या सायडीन ऑपोजीट सायड पूण तितूनूच आतां जेन्ना पळय तुका रामराव वागान पॉयंट आवट केलें की जो सर्वे नंबर आहा पळय एका सर्वे नंबराचेर एकल्याचें नांव आनी ताका पळय परमिशन मेळना पळय ताका दुसऱ्याचें नांव हय दुसऱ्याचें नांव हें आनी डुप्लिकेशन गोंय तेत कितें आसा प्रॉब्लेम आसा धाकटे भाट मंडूर म्हणून बरयलो तो फेक आसा जेन्ना म्हाका एफिडेविट येयल्ली तेजेर नांव एक आशिल्लें आनी आतां रामराव सरान नांव दिलां तें डिफरंट आसा तें आमकां सगळें वेरीफाय करचें पडटलें आनी तें आमकां प्रॉपर प्रोसिजर करून तो PWD इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक नाजाल्यार कोणाक ऑब्जेक्शन घालपाक DCPक आमकां तें धाडचें पडटलें आतां कित्याक म्हाका दिसता हें टोटल फेक आसा कितें तरी तितून घडलें आसा त्या खातीर तें अशें सगळें चल्लेलें आसा सो आमच्या सायडीच्यान म्हाजो तरी ओपोज आसा म्हाका आमच्या गांवांत आनी कांयच प्रोजेक्ट हें येयलें नाका कित्याक आमच्या गांवाची वाट लागपाक नाका थँक्यू